वामोस गोवा 2022 हे आफ्रो लॅटिन डान्स फेस्टिवल एप्रिलाच्या 22, 23 आणि 24 तारखेर ला आफोन्स रिसॉर्ट गोवा हांगा जाले। एस्मेराल्डा एंटरटेनमेंट्स ह्या संस्थेन ह्या डान्स फेस्टिवलाचे आयोजन केले। ह्या फेस्टिवलांत पुराय देशांतल्या सुमार 450 मायज लोकांनी वांटो घेतलो। सुमार 40 वयर कलाकारांनी साल्सा, बाचाटा, किझोम्बा, अर्बन कीज, रुएदा, सेम्बा, बेली डान्स, आफ्रो आणि अशा बऱ्याच डान्स प्रकारांच्या कलाकारांनी कार्यशाळा आणि सांजे वेळार वेगवेगळ्यो मनरिजवणेच्यो कार्यावळी लेगीत केल्यो।